हॅलो गोंयकारा आणि आमगे फ्रेंड्स, आज आम्ही एक रेसिपी करूया रिजोटो म्हणून. आणि रिजोटो करपाक आमकां रायस, सध्या रिजोटो रायस मेळटा, तो रायस जाय आमकां. मागीर ही आमकां चोरीस मेळटा, हिंगा चिकनूय जाय, एक पियाव जाय, आणि आमकां एक बुलियन चिकन स्टॉक जाय आमकां. हे आमकां ऑलरेडी आहा, सगळे रेडीमेड. तुका पावडर आसल्यार पावडर यूज कर बुलियनाचो. आणि सो आम्ही आता हे आता तयार करूया. आता चिकन मातशें मॅरिनेट करूया. ते मॅरिनेट करपाक आमी पयलीं सुद्दां ऑलिव ऑयल घालया तेका. आणि आता तांदुरी पावडर घाताय. आता आमी घाताय तो काजून पावडर घाताय. वो स्मोक पेपरिका पावडर घाताय आमी. आज मुगे चोडू हें कुकींग कोता, हो रेसिपी तेगेलो. आनी खेन चिली पेपर, सॉल्ट घाताय, आनी पेपर हो मिरयां पावडर बरो मिक्स कर. एक 20 मिनट अशें दवरया आमकां. आतां हो चोरी सावो आहा, हो आतां अशें करून तेजे रावंड कातूर, पयलीं रावंड कातूर, आनी मागीर तेजे अशें करून बारीक अशें करून ते कूड केल्या पुरो भशेन चोय. आतां हें पॅन आमगे गरम जालां, तेन्ना आमी आतां तेल घायलां, ऑलिव ऑयल घायल्या. आनी आतां पियाव बारीक चॉप कर. आनी तेजेरी आतां गार्लीक चॉप कर. आनी आतां हो बरो मातशें गोल्डन ब्रावन अशें करून कोण हाड्या. आतां दुसऱ्या पॅना फ्रायींग पॅनाचे आमी तेल घाताय, कित्याक चिकन मातशें भाजून हाडटाय. आतां एक ह्या वाटेन भाजून म्हणटी मातशें त्या वाटेन मातशें भाजून हाड्या दुसऱ्या वाटेन. आतां पिया मातशें बरो हें भाजून येयलो. आतां ही चोरीस हांव चोरीस घाल मातशें झोपडाया. हो रिजोटो रायस म्हणटा हे भाशेन मातशें मोटे मोटे असो आमगे गोंय उकड मेळना तेज्या पेक्षा मातशें रूंद आसा तो. आनी आतां हो तांदूळ रिजोटो हो आतां रायस घालया आमी. आतां आतां हेच पोर्शन हो हेचे रेशो आसता हो रिजोटो करता आसतना. एक पोट तरी घायत जाल्यार तुका तीन माप वा तीन मापां तुका उदक घालूंक पडटलें. एक माप रायस तरी घायत जाल्यार तीन मापां उदक घाल. उदक म्हणलें तुगेलें आमी आतां ब्रॉड ब्रॉडाचें वा बुलियनाचें तेचें उदक उदक घालूंक पडटा तुका. आनी आतां हो ब्रॉड वता हो आतां जावन आतां बुलियनाचो तें उदक घायलां आमी. आतां बरें मिक्स कर. आनी आतां दामडे मार आनी मातशें तो जाण येता रायस. आनी स्लो फिक्स फ्लेमीचेर दवरल्या पुरो. आतां हें चिकन ड्री पोत जालां. सो आमी आतां बारीक कूड कोताय, कित्याक ते मागीर आमकां हे रायस आमकां घालूंक बऱ्या पडटले तें उदक आसतणाचे. आतां हे चोय चिकन आमी आतां अशें बारीक बारीक कूड केले आनी आतां ते रायसां घाले, शितां घाले, रिजोटो घाले. आनी आतां तितून रायसान बरे भाशेन मिक्स कर. दामडे मारया आमी. आतां मीठ हेज्यान चोयल तेका, सॉल्ट हेज्यान चोयल तेका, मातशें उणी हेजें हांव. सो आतां हो रायस जास्ट पूण हांव आतां मीठ घाताय, हो सॉल्ट घाताय आनी बरे भशेन मिक्स करतो. आनी आतां दामडे मार मातशें जावन हे घेया. तो सगळो टेस्ट बी सगळो सारको आहा तेका. शीत रिजोटो रायस बरे भशेन जावन येयला. आनी आमी आतां हो सर्विंग प्लेटीचेर काडटाय. आतां हो जालो आमगेलो
सगळे मांस घायलोलो वो चिकन जावं चोरी जावं घायन रिजोडो रायस आनी हांव समजता तुमी हे भाशेन कोण हातली म्हूण हे भाशेन रिजोडो रायसान आनी हो व्हिडियो चोयल म्हूण चोडांनी चोड देव बरें करूं।